नमस्कार गोंयकारांनो, नीज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, झडपी इलेक्शन जालें, सो एक धामधूम सोंपली आनी आतां दुसरी धामधूम ही फोंड्यांत पळोवपाक मेळटली. फोंड्या बाय इलेक्शन आतां फुडल्या एक सादारण 3.5 म्हयन्यांत खंयच्याय परिस्थितीन करचें पडटलें, कारण एखादो सीट वेकंट जाल्या उपरांत 6 म्हयन्यां भितर इलेक्शन घेवपाचें आसता. फोंड्यांत रवी नायक गेल्यार आतां एक सादारण 3 म्हयने जावना, 2.5 म्हयने जाल्या आनी हे 2.5 म्हयन्यांत मदीं झडपीचें इलेक्शन आयलें. झडपीच्या सगळ्या धामधुमीत फोंडे कडेन मातसो एक दुर्लक्ष जालें म्हणा किंवा तो विशय कडेक दवरिल्लो अशें म्हणा. पण आतां इलेक्शन जायना फुडें, रिजल्ट डिक्लेअर जायना फुडें आतां सगळ्यांचें लक्ष आतां फोंडेच्या राजकारणा कडेन लागलां. फोंड्या कितें जातलें? रवी नायक गेल्या उपरांत भारतीय जनता पक्षान रवीच्या भुरग्यांक तिकीट दितले अशें डिक्लेअर केल्लें. आपल्या शब्दाक जर ते तशेंच घट रावले जाल्यार रितेश नायक, रवी नायकाचो व्हडलो पूत, हो फोंडेचो उमेदवार आसतलो. रितेश नायक जर उबो रावलो बाय इलेक्शनान जाल्यार विरोधी उमेदवार कोण आसूं शकता हाची चर्चा ह्या पयलीं जाल्या. तातूंत पयलें जें नांव आसा तें राजेश वेरेकाराचें, काँग्रेसच्या. कारण राजेशाचें नांव ऑलरेडी डिक्लेअर केलां काँग्रेसीन की आमचो कॅन्डिडेट राजेश वेरेकर, कारण तोच इतलीं वर्सां थंय काम करता आनी सगळे तरेचे पक्षाची जी धुरा आसा ती राजेश वेरेकर फुडें व्हरता. दुसरें जें नांव आसा तें केतन भाटीकाराचें. केतन भाटीकार हो एमजी खातीर तो सीट मागतालो, पण जेन्ना रवी नायक हो सिटींग MLA आनी सिटींग मिनिस्टर आसतना जेन्ना ताका मरण आयलें तेन्ना पक्ष ही जागा दुसऱ्या पक्षाक दिवप कशीच शक्य ना, खंयचोय पक्ष. सो ही जागा ही BJP आपल्या कडेनच दवरतले. केतन भाटीकारान कितलें जरी म्हणलें तरी ती जागा ताका मेळची ना. आतां केतन भाटीकारा कडेन एक पर्याय उरता, तो बंडाचो. हे पयलीं आतां लेटेस्ट झडपी इलेक्शनांतय केतन भाटीकारान बंड केला. ताणें MGPचो राजिनामो दिला अधिकृत आनी ताणें जो कृती खांडेपार जिल्ला पंचायतीचो मेंबर भिका केरकर हाका ओपनली सपोर्ट केल्लो. आपले सगळे कार्यकर्त्यांक घेवन ताणें ताचो प्रचारय केल्लो आनी भिका वर्सीस थंयचो प्रितेश गांवकार अशी फायट आशिल्ली. प्रितेश जिखून आयलो. सो BJPचो थंय विजय जाला आनी भाटीकाराचो जो कॅन्डिडेट आशिल्लो, भाटीकार पुरस्कृत कॅन्डिडेट किंवा भाटीकारान सपोर्ट केल्लो कॅन्डिडेट थंय पराभूत जाला. आतां भाटीकाराचें कितें जातलें असो प्रश्न परत उपस्थित जाला. भाटीकाराची अवस्था ही तशी कठीण आसा, नाजूक आसा. नाजूक जी जाल्या ताचें एक कारण तो MGPंतल्यान भायर सरला, ताणें बंड केला. आयज जरी कितलेंय म्हणलें जाल्यार सुदीन ढवळीकर किंवा दीपक ढवळीकर हे ताका तिकीट काय दिवपाक शकचे ना. जर ताका विधानसभेची तिकीट म्हणजे बाय इलेक्शनाक तिकीट मेळ्ळी ना जाल्यार तो परत बंड करून तो स्वता उबो रावपाक पळयतलो. जर केतन भाटीकार उबो रावलो ना जाल्यार केतन भाटीकार हळू फोंड्यांत आपलें अस्तित्व कमी जाता हें ताका पळोवचें पडटलें. अशी परिस्थिती फोंड्यांत आसा सद्या. आतां प्रश्न रितेश नायकाचो. रितेश नायक हो एक्चुअली ओपनली झडपी इलेक्शनांत खूब चडसो इनवॉल्व जावना अशें फोंडेकार सांगता आनी तें ताचें वायज डिसिजन आशिल्लें अशें लोक सांगता. रितेश देवून आशिल्ल्या कारणान ताचे शत्रू हे कमी जाल्या, कारण फोंड्यांतल्यान जेन्ना ताका बाय इलेक्शन लडोवपाचें आसा तेन्ना सगळ्यांक वांगडा घेवन ताका फुडें वचपाचो आसा. खुबशे जाण उबे रावता इलेक्शनाक. हे पंचायत आसूं ना जाल्यार झडपी आसूं, पार्टीच्या सिंबलाचेर जरी झडपीचें इलेक्शन असलें तरी सुद्दां लोक प्रत्येक जाण हे उत्सूक आसता इलेक्शन लडोवपाक आनी मागीर बंडा जाता. परत हे लोक इलेक्शन जातकच परत आपापल्या पार्ट्यांनी परत येता. सो ते मागीर भिका आसूं किंवा बाकीचे जे कोण जाणी इलेक्शन लडयलां ते सगळे हे आपापल्या पार्ट्या कडेन परत येतले आनी रितेशान ह्या हातून
शत्रू निर्माण केल्याना हाजो फायदो रितेशाक हे इलेक्शनान डायरेक्ट जातलो अशें दिसता. पाटीकारान नेमकी चूक केल्या ह्या सगळ्या हातून. ताणें आपूण लोकां बरोबर कसो रावता किंवा आपले जे सहकारी आसा तांच्या वांगडा कसो रावता हें दाखोवपा खातीर ताका ओपनली कोणाक तरी थंय पाठिंबो दिवचो पडलो, कारण ताच्या दोळ्या मुखार आशिल्लें बाय इलेक्शन. आतां जिकिल्लो ताजो कॅन्डिडेट जाल्यार ताका खूब गजाली सोंप्यो पडपाच्यो, पूण दुर्दैवान ताचो कॅन्डिडेट पडला. ताका लागून भाटीकाराची परिस्थिती सद्या कठीण जाल्या. दुसरें जें युद्ध आसा थंय सुरू तें सुदीन ढवळीकर वर्सीस गोविंद गावडे अशें आसा, आनी तें वेगळ्या एका लेवलाचेर आतां पावलां. सुदीन ढवळीकरान ओपन स्टँड घेतला आनी सांगलां की आमी गोविंदा वांगडा वचूंक शकना, गोविंद ज्या जाग्यार आसा थंय आमी वचपाक शकना. हाजो अर्थ तो इनडायरेक्टली सांगता की तुमी गोविंदाक जर युती जातली जाल्यार गोविंद आमकां चलचो ना. आनी गोविंदाचो पत्तो कट करपाचे सगळे उपाय आनी सगळे काय कितें म्हणटा ताका एक स्ट्रॅटेजीस ह्यो सुदीन ढवळीकरान वेवस्थीत सिस्टमॅटीक खेळ्ळ्या. राजकारण कशें खेळप हें आतां खरें म्हणल्यार गोविंदान शिकपाक जाय. सुदीन ढवळीकर खेळ्ळा तें राजकारण. गोविंद गावडे हे MJPच्या विरोधांत ओपनली उलयला, ताणें काळयांचो शिवर केला, ताणें आपणाक स्वता गाळी मारल्या, ताणें जाय फायज सगळें कितें उलोवपाचें सगळें उलयलां. सो अशा मनशा बरोबर आमी वचप शक्यच नाशिल्लें. आमच्या कार्यकर्त्यांनी तांकां जाका दिसला ताका वोट केला आनी आमी काय कोणाक सांगूना कोणाच्या विरोधांत कर म्हणून. आमच्या पक्षाचो जो कॅन्डिडेट आसा ताका तुमी करा अशें आपूण ओपनली सांगिल्लें. पूण कार्यकर्त्यांनी कितें केलां, समर्थकांनी कितें केलां, म्हणजे MJPच्या ते आमी नकळो तेन्ना त्या विशयाचेर आपूण चड हें करचो ना. पूण दुर्दैवान थंय BJPचो कॅन्डिडेट रमेश भोसले हाचो पराभव जाला. हाजो पराभवाचे इनडायरेक्ट ताका जी एक किनार आसा ती गोविंद गावडेच्या सगळ्या प्रचारांत. गोविंद गावडे रमेश भोसले खातीर खूब प्रयत्न केल्ले. गोविंद गावडेचे सगळे कार्यकर्ते रमेश भोसलेच्या फाटल्यान रात दीस काम करताले. थंय कुर्टी पंचायतींतय सेम केल्ले ताणें, ते BJPच्या कॅन्डिडेटा बरोबर थंय काम करताले. पण हांगा दोनी कडेन थंय फोंड्यांत तांचो कॅन्डिडेट आयला BJPचो, पूण हांगचो कॅन्डिडेट पडलो. परत वेलिंग प्रियोळ हांगाय सुदीन ढवळीकराचे कॅन्डिडेट मोठ्या मताधिक्यान निवडून आयल्या. आनी हो सगळो एकूण ह्या सगळ्या रिजल्टाचो परिपाक किंवा परिणाम असो की ताचो डायरेक्ट फटको हो गोविंद गावडेक पॉलिटिकली बसतलो अशें एक स्पश्ट आसा. तातूंत सुदीन ढवळीकरान जो आतां स्टँड घेतला की ज्या जाग्यार गोविंद थंय आमी ना किंवा आमी आसा थंय गोविंद आसूंक जायना असो सांगून ताणें इनडायरेक्टली BJPचेर प्रेशर बरोच वाडयला. आतां दिपक ढवळीकर हो फाटल्या बरेच तेंपा सावन म्हणजे फाटलीं कांय वर्सां तो प्रियोळांत काम करता. गोविंद गावडे मंत्री आसतना आनी आमदार आसतनाय थंय दिपकाचें काम सुरू आसा, चालू आसा. आतां हे कारणाक लागून गोविंद गावडेक तिकीट दिवपाक जायना असो स्टँड MJP डेफिनेटली येता त्या 2027च्या इलेक्शनांत घेतली आनी BJPक प्रसंगी ताचें म्हणणें मान्य करचें पडटलें. BJPचो ओवरऑल समजा जर आतां पर्यंतचो जो स्वभाव पळयलो, विनेबिलिटी आनी जे जिखपा खातीर जें कितें शक्य आसा किंवा ज्याची गरज आसा तें सगळें करपाची BJPची तयारी आसा. फाल्यां सुदीन ढवळीकरान जर प्रेशर वाडयलो तर गोविंदाची तिकीट कट करपाक सुद्दां BJP कमी करचें ना आनी भोवतेक तशेंच जातलें अशें दिसपाक लागलां आतांच्यानच. आनी सुदीन ढवळीकरान थंडपणान ह्यो सगळ्यो गजाली सिस्टमॅटीक केल्या सगळ्यो आनी आतां ही ताची नवी गेम गोविंदाच्या अगेन्स्ट खूब सिस्टमॅटीक चालू आसा. आनी तातूंत गोविंद हो खरें म्हणल्यार हो लुजर आसा अशें सुद्दां म्हणलें जाल्यार तातूंत कांयच चुकीचें थारचें ना. गोविंद गावडेन कितें चुकी केल्या आनी कितें चुकी करूं ना तें लोकांक खबर आसतलें, सुदीन ढवळीकराक खबर आसतलें आनी स्वता गोविंद गावडेक खबर आसतली. पूण राजकारण कशें आसता ताची एक झलक ही सुदिनान दाखोवन दिल्या. परत जेन्ना आमी आतां बाय इलेक्शनाचो विशय उलयता फोंडेचो, तेन्ना रितेश वर्सीस राजेश वेरेकार
वर्सीस केतन भाटीकर अशी जर फायट जाली जाल्यार परत BJPचे सगळे कार्यकर्ते, MGPचे सगळे कार्यकर्ते बहुतेक जे सुदीन ढवळीकराक मानपी आसा ते परत रितेशाच्या फाटल्यान रावतले. रितेशाची कम्युनिटी सायजेबली ही फोंड्यांत आसा, तांचो ते मोठ्या प्रमाणात तो एक वावर आसा. ते रितेशाच्या बरोबर रावतले कारण हो विशय इमोशनल आसा. पार्टीन उतर दिलां आणि रवी हो भंडारी समाजाचो एक टावरिंग लिडर. सो पक्षान दिल्लें उतर पक्षाक आतां मोडपाक मेळचें ना. सो रितेश होच कॅन्डिडेट आसतलो आणि ह्या सगळे परिस्थिती जर एकूण पळयली फोंडेची सद्याची आणि रितेशाच्या बद्दल लोकांचें जें आशिल्लें मत, ताची इमेज, क्लीन इमेज जर सगळी पळयली, ताचो स्वभाव पळयलो जाल्यार लोक अग्रेसिव्ह भाटेकार काय शांत रितेश, राजेश वेरेकार शांत पूण ताचे जे ड्रॉबॅक्स आसा ते ताचे लोकां मदीं मिक्स जावपा वयल्यान आसा. हे जनरली आमी जेन्ना लोकां कडेन उलयता ह्या विशयाचेर लोकांचे खुबशे जाणांचें म्हणणें की रितेश हो शांत सुस्वभावी असो आसा. राजेश वेरेकारय बरे स्वभावाचो आसा, पण रितेश ज्या तरेन एक लोकां मदीं मिक्स जाता शांतपणान, राजेशाचे तशें मिक्स जावप कमी आनी भाटीकार हो अग्रेसिव्ह आसा. आतां लोक ठरयतले भाटीकार काय राजेश काय अल्टिमेटली रितेश नायक. पक्षाक आतां आपलो स्टँड डिक्लेअर करचो पडटलो. पक्षाक रोखडेच आपले कॅन्डिडेटूय डिक्लेअर करचो पडटलो कारण 3 म्हयन्याचो टायम हो खूब ना, 3.5 म्हयने उरले, पण अशें तशें आनी 15 दीस अशेंच वतले. एक सादारण हो म्हयनो सोंपता म्हणल्यार म्हणजे जानेवारी सोंपच्या पयलीं तांकां आपलो कॅन्डिडेट थंय डिक्लेअर करचो पडटलो. मीन टायम आनी एक 15 दिसांनी म्हणजे 1-1.5 म्हयन्यान सुमार एक इलेक्शन फोंड्यांत डिक्लेअर जातलें असो अदमास आसा. आतां परत जेन्ना आमी गोविंद वर्सीस सुदीन अशें जेन्ना आमी उलयता तेन्ना जशें हांवें सांगलां सुदीन ढवळीकरान ताका वेवस्थीतपणान एक गुगली घेतल्या. ती गुगली अशी घातक आसा, दिसपाक ती शांत दिसता पूण घालता आसतना ती अशे तरेन घातल्या की तातूंत एक न्ही, दोन न्ही, तातूंत खुबशे जाण बोल्ड जावपाची शक्यता आसा. गोविंद हो ताचो बॉल कसो खेळटा, स्वता गोविंद त्या बॉलाचेर 4 मारता, 6 मारता काय तो क्लीन बोल्ड जाता हें दिसतलेंच येवपी काळांत. आनी गोविंदाचें कितें जातलें अशी जी चर्चा आशिल्ली ते चर्चेक हें एक नवें मॉडर्न सुदीन ढवळीकरा खातीर आयलां. ताचेर चर्चा सद्या सुरू जाल्या. आमी पळोवया, वाट पळोवया. आमी हांगा थारता. तुमकां जर हो एपिसोड लायक जालो, आवडलो जाल्यार तो तुमी लायक करा, शेअर करा आणि आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच फोंडेच्या ओवरऑल राजकारणा वयल्यान आनी गोविंद वर्सीस सुदीन ढवळीकर हांच्या सद्याच्या जो संघर्श सुरू जाला ताचे वयल्यान जर तुमची मतां आसा जाल्यार ती तुमी जरूर कमेंट बॉक्सांत ताची नोंद करा. आमी ताची जरूर दखल घेतली. धन्यवाद.